1C. 1C, yeah. Minister. Speaker sir, as per submitted on the portal of the house. Speaker sir, मिनिस्टरान एक रिप्लाय दिला की सान आंद्रे कॉन्स्टिट्युन्सीन वॉटर शॉर्टेज ना म्हणून जावं वॉटर क्रायसीस ना म्हणून. स्पीकर सर, आनी एक आमी क्वेश्चन घातलेलो, unstarred question LAQ number 116. ह्या क्वेश्चनान सेम डिपार्टमेंट, म्हटल्यार पीडब्ल्यू डिपार्टमेंट, रिप्लाय दिता की डिमांड आसा 16 एमएलडी, म्हटल्यार 16 एमएलडी डिमांड आसा. दुसरे रिप्लाय आसा तितून की सप्लाय जो आसा तो 14 एमएलडी, म्हटल्यार जे म्हाजे स्टार एलएक्यून रिप्लाय आसा तितून 14 एमएलडीची रिप्लाय आसा आनी शॉर्टफॉल आसा तो 2 एमएलडी आसा म्हणून हो ह्याच डिपार्टमेंटाच्या ऑफिशलांनी रिप्लाय दिल्लो आसा. सो म्हाका खबर ना हो रिप्लाय खंयच्या बेजाचेर आसा तो. तशेंच हांवें ह्या क्वेश्चनान मागलेलें की कितें रिपोर्ट तयार केला, हो शॉर्टफॉल जो आसा जावं एंटायर कॉन्स्टिट्युन्सीन जो विलेज वायज रिपोर्ट कितें तयार केला, तोय म्हाका कांयच एटॅच करून दिल्लो ना. फक्त मेन्शन केला की 14 एमएलडी तुमकां येता म्हणून. मात तो कसो येता, खंय येता, खंय पावता, हेजी कांय हितून घातलेली ना. सो म्हाका मिनिस्टराक विचारपाक जाय की तुमी तुमचो डिपार्टमेंट सांगता की हांगा सान आंद्रे मतदारसंघात वॉटर शॉर्टेज ना, जावं खंयच्या बेजाचेर मिनिस्टरान रिप्लाय दिल्ली आसा ती? हो पयलो क्वेश्चन आसा. स्पीकर सर, हांव फक्त प्रश्न वाचता. स्पीकर सर, प्रश्न तेजे ए आसा, the details of works taken up on receipt of letter number VIR/MLA-PWD, ताका आन्सर दिला. Whether the estimates are prepared of the above work, ताका आन्सर दिला. The present status of file pertaining to above works, answer दिला. The complete details of steps taken, direction, ताणें प्रश्न विचारला परतून D, the complete details of the steps taken, direction received to solve the water crisis in Saint Andre constituency after the letter number VIRL MLA PW 22 address to honourable minister, answer दिला. Whether the department has replied to letter number so and so so VIR P MLA PW 22 23 dated 30/11, ताका आन्सर दिला. The details report of water supply and consumption to all villages of Saint Andre constituency. आतां हेजेर 13.92 MLD, 14 MLD roughly हेकाय दिला. आतां तेणें डिटेल मागला म्हणटा स्पिकर, हांगा खंयच मागूं ना. पूण हांव कितें सांगता स्पिकर सर, म्हजें सांगपाचें कितें आसा की गोंयान इशू उदकाचो आसा, I cannot deny. हांव पयलीं लास्ट टायमूय सांगलेलें and we are working out a solution. हांवें जेन्ना स्टँड घेतलेलो की at least 4 to 5 hours per day आमकां उदक दिवपाक जाय आनी जांकां खंय 7-8 वरां मेळटा तांकां मायज मेळपाक जाय, अशें करून we are planning. तितून भितर प्लॅनिंग करता तेन्ना स्पिकर सर, एक प्रश्न आनी आसा, तेणें मांडला पळय भाशेन की where how do you ascertain the shortage of water in a particular constituency? We have derived a formula that based on 2011 census, the population, and तेजे मागीर मागीर एक्सप्लोट हें करून फुडें कितले पसून एज ऑफ टुडे पॉप्युलेशन वाडटलें, हे भशेन आमी फिगर करता. आनी WHO standards हांव फक्त वाचून दाखयता, स्टँडर्ड्स कितें आसा ते, की आमच्या सगल्या आमदाराक कळपाक जाय की there is wherever in where there is in rural network, where there is no sewage, it is 70 liters per person per day. Where there is sewerage network, it is 135, and in urban it is 140 to 155. Speaker sir, खंय तरी बंधन हाडपाक जाय स्पीकर सर. आनी हे सरकारान फाटीं ऑनरेबल सी एमान स्कीम काडली की 16 एमएलडी फ्री आसपाक जाय म्हूण. On base on that to consume, consumption चड जावपाक जायना. Based on that, there is lot of less consumption which is happening. आनी म्हाका दिसता we are now focusing on the present population of the constituency or the present population of the village आणि working backwards to provide that minimum quantity of water as a benchmark to all the houses of Goa. Hey benchmark म्हाका दिसता आमी पीडब्ल्यूडीन दवरलेलें आसा to give as per the WHO standards, as per the standards of the international community, this much water तांकां पावपाक जाय. This is the benchmark we have fitted and I will give it, I will place in the next, give it to you. तेच्या मागता पॉप्युलेशन कितें, आमी सगळे रिडिंगां काडल्या, कन्जम्पशन करता आनी कितलें पॉप्युलेशन जें आसा तें टॅली जाता स्पिकर सर. सो हे हे हांव ताका ऑनरेबल मिनिस्टर आमदाराक सांगूंक सोदता. स्पीकर सर, जो मिनिस्टर सांगता की 2 एमएलडी शॉर्टेज आसा, ती मेन्शन जाल्ली आसा, हे तेंच्याच रिपोर्टान आसा. सो 2 एमएलडी म्हटल्यार 20 लाख लिटर. जे ऑफिशियली ऑफिशियल गॅजेटाचेरूच मेन्शन केल्लें आसा की per person per day 135 litre per day जाय आनी ते कॅल्क्युलेट करूंक गेल्यार 14,800 लोकांक उदक मेळना. आयज आमचो कॉन्स्टिट्युशनल रायट आसा, आर्टिकल 21 आसा, आर्टिकल 21 मेन्शन केल्लें आसा हो कॉन्स्टिट्युशनल रायट टू लायफ. म्हटल्यार आमकां रायट टू लायफ हो सरकार खंय ना खंय हानी करता, आमकां सरकार रायट दित ना. म्हटल्यार 14,800 लोकांक एज पर ऑफिशियल गॅजेट, नाल्यार ऑफिशियल गॅजेटार पळया तुमी ऑफिशियल जो land development and building construction जो एक्ट आसा 2010, ह्या एक्टान हें मेन्शन केल्लें आसा की 135 पर पर्सन पर लिटर हें जाय उदक. म्हटल्यार हांगा तेंच्यांनी रिप्लाय दिला ही शॉर्टेज आसा म्हणून, ही तेंचीच रिप्लाय, ही म्हाजी रिप्लाय न्हू, डिपार्टमेंटाची रिप्लाय. आनी आतां खंयच्या बेजिसाचेर मिनिस्टर सांगता जावं डिपार्टमेंट सांगता की खंयच्या बेजिसाचेर डिपार्टमेंट सांगता की आमकां शॉर्टफॉल ना, क्रायसीस ना उदकाच्यो म्हणून. तुमी सांगपाक जाय आसलें की बाबा शॉर्टफॉल आसा, क्रायसीस आसा, हें सांगपाक जाय आसलें. म्हटल्यार स्टार एल्युकीन तुमी मेन्शन करता की नो क्रायसीस. दुसरें हांवें डिपार्टमेंटाक लेटर केलें, डिपार्टमेंटूय सांगता नो क्रायसीस. आयज तुमकां दाखोवंक सोदता हें जे रिप्लाय येयला तितून तुमी पळय आयज सान विलेज पंचायत सेंट लॉरेन्स, हे सेंट लॉरेन्स विलेज पंचायतीन 11 ते 4 वरां पर्यंत उदक येता, 5 वरां म्हणटा तो. हांव चॅलेंज करता मिनिस्टराक, तूं येवन पळोवचो, आमच्या मतदारसंघान येवन पळोवचो. जुवारेर म्हणटा तूं विरेश बाब, तुका ना ना ना, हें इम्पॉर्टंट आसा, हें इम्पॉर्टंट आसा. स्पीकर सर, हें इम्पॉर्टंट आसा. स्पीकर सर, तुमच्या पासून मतदारसंघात उदक ना, सो हांव म्हाज्या मतदारसंघाचे तूं आख्खे गोंयचे उलयता. बरोबर आसा. हांव म्हाजे कडेन डेटा आसा, त्या डेटाचेर विरेश बाब, हांव म्हणटा की तुका मिनिस्टराक जें कितें अपेक्षीत आसा तें स्पीकर सर म्हाका एलोबरेट, स्पीकर सर म्हाका एलोबरेट करपाक दी, एलोबरेट करपाक दी, सांगपाक दी, मिनिस्टराक कळपाक जाय आनी आख्खे गोंयच्या लोकांक कळपाक जाय. सांग न्ही आयज प्रश्न विचार. स्पीकर सर, आयज तो म्हणटा कुरका ही टायमींग दिल्या, तेंची टायमींग आसा 2 वरां उदक दिता म्हणून. हांव मिनिस्टराक चॅलेंज करता, हांव मिनिस्टराक चॅलेंज करता की तुका व्हरोंक येता, घरा कडेन व्हरपाक येता, आमी या आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन च्या पिवया, आमी भाजी पाव खावया आनी मागीर फुडें या आनी तूं मुद्दम यो, तूं मुद्दम यो, प्रेसाक घेवन यो, आख्खी मिडियाक हांव इनवायट करता, तुमी सगळे येया, खंयचोय रँडम घरान, जुवारेर या, पांयान या, जावं कुरका या, खंयच्याय विलेजीन या आनी रँडम घरान उदकाचो टॅप ओपन करुया. उदकाचो टॅपाक कितलो वगत उदक येता हें तुवें हेणें पळोवचें, मिनिस्टरान पळोवचें. मागीर मागीर स्पीकर सर सांगता, मागीर व्हरता तुका, बरें जेवण दिता, बरें नुस्तें दिता, आमच्या मानशांचें नुस्तें आसा, बरें दिता तुका, तूं येवन पळय, भोंवया सगळे कडेन. आनी मागीर जे दोंगरांचेर आयज दोंगर कसो डिजास्टर जाता, कशें अप्रुवल दिता, राव स्पीकर सर उलोवपाक दी, कशें अप्रुवल दिता, कशी कन्स्ट्रक्शन जाता. आतां मिनिस्टरान सांगलां आमी खंय तरी स्टेप घेवपाक जाय, तो स्टेपूय सांगता, मिनिस्टराक स्टेपूय सांगता कसलो स्टेप घेवपाक जाय तो. सो मिनिस्टर म्हणटा की आमी कितें तरी स्टेप घेवपाक जाय. आयज जाय तशी टीसीपी डिपार्टमेंट, आयज हांगा मिनिस्टर ना, टीसीपी मिनिस्टर ना, जाय तशी अप्रुवलां दिता, क्लियरन्स दिता टीसीपी ना. हे सगळें सांगचे पेक्षा तुजो स्पेसिफीक क्वेश्चन तूं विचार आनी ताजें आन्सर घे. स्पेसिफीक स्पेसिफीक म्हाजो स्पेसिफीक म्हाजो सेकंड क्वेश्चन आसा, स्पेसिफीक हांव सेकंड क्वेश्चन सांगता तो म्हणजे सेकंड हितून मिनिस्टरान मेन्शन केल्लें आसा की no mechanism to measure the quantity of water supplied village wise. So म्हाजो स्पेसिफीक क्वेश्चन आसा की हो आन्सर जो दिला, ह्या आन्सरान तूं म्हणटा की 14 MLD तुमकां येता, सान आंद्रे मतदारसंघान येता, सो 14 MLD येता ना, तुमचे कडेन मेजरमेंट करपाक कांयच ना, सो हो आन्सर कसो दिला, ही कसली फटींगपणां चालू आसा? हो म्हाका रिप्लाय जाय की तुमचें मेजरमेंट नासतना तुमी कसो आन्सर दिला की आमकां 14 MLD येता म्हणून. हेजेर मेन्शन केल्लें आसा की 14 MLD तुमकां येता, नो वॉटर क्रायसीस. म्हाका आन्सर जाय मिनिस्टरा कडल्यान की तुमी तुमी कसो आन्सर दिला की नो मेजरमेंट आसा, दोनूय तुमी सांगता, म्हटल्यार दोनूय वाटेन उलयता. आन्सर मिनिस्टर तुमी आन्सर दियात. स्पीकर सर, फॉर्च्युनेटली हांव नुस्तें खाता. म्हज्या पयलींचो मंत्री फाटल्यान बसला, कांय वर म्हणटा म्हज्या पयलींचो मंत्री फाटल्यान बसला, तो नुस्तें खायना, नुस्तें खावपाक हांव वयता. स्पीकर सर, म्हाका कांयच बोलना, म्हजी फॅमिली हाडटा, सगळ्याक हाडटा. प्रश्न आसा तेणें मांडला पळय, 14 MLD कशें मांडला, 14 MLD कशें मेळटा स्पीकर सर? हांवें आतां डिटेल दिता, तेणें मागला म्हूण. आज आमी जेन्ना पॉप्युलेशन जेन्ना पळयता, आज तेजे सांताक्रूज पॉप्युलेशन जे आसा, as per population of 2023 जे आमी कॅल्क्युलेट केला, हांव एग्जॅक्ट 100% अशें आसचें अशें म्हणना, पूण based on 2011 census आनी we have come back. San Andre तशें सांगता, 45,558 आनी as of today it will be 46,469. Domestic at 135, तेणें सांगला, 135 LPCD in MLD. If you calculate as a population, it is 6.27. Commercial demand जो आमी फक्त बिलिंगाचे घेता, बिलिंगाचे घेता, is 0.24. Defence आसा थंय is 3 MLD आनी इंडस्ट्रियल डिमांड थंय 0.01 आसा. इन्स्टिट्युशन जशे जीएमसी बाकीचे आसा is 1.94. Total demand is 11.45. Supply for domestic in MLD is 10.55 based on the population. तूं हांवें विचारलें न्ही कशें केलें, is based on the population on तेणें सांगलां, 135 LPCD म्हटल्यार तेजेरूच केलां. It is coming to 10.55 आनी सप्लाय फॉर कमर्शियल हे सगळे केले जाल्यार today on that basis we are saying there is a shortage in Sant Andre constituency of 2 MLD. This is the answer to a question on justified जशे भशेन पॉप्युलेशन आसा, कमर्शियल युनीट एक्चुअल कन्जम्पशन आमी घेतला, हे करून जस्टिफाय करून 2 MLD shortage आसा म्हण सांगलां तुका. आतां तुज्या प्रश्नान कितें म्हटलेलें? तुवें म्हटलेलें की तुज्या प्रश्नान म्हटलां की if there is report from competent authorities to suggest there is water wastage loss from production of water point of Opa till end. See, म्हाजें म्हणणें कितें आसा, तूं कितें म्हणटा पळय, कशें आमकां 14 MLD, तुका हांवें सांगलें, 14 MLD कशें जाता आनी शॉर्ट कशें जाता तें सांगलें. सप्लाय करता पळय, तुमी विलेज वायज मागलें कशें वयता तें. आमी विलेज वायज आमचें फ्लो मिटर घालूंक ना. तूं सांगता हेच्या फुडें आमी घालया, पूण it is very difficult कित्याक आमचे विलेज वायज दुसरे विलेजी वयता. So we put at the start point, जे पायपलायनी वयता थंय आमचो फ्लो मिटर आसा which goes in the particular area. So based on that आमी 14 MLD पावयता म्हूण सांगलां. सो एज पर कॅल्क्युलेशन जे हांवें तुका आतां एग्जॅक्टली दिलां, तुका जाय जाल्यार हांव सारकें टेबल ऑफ the house दिता. म्हाका कांय ना, तुका सगल्यांनी वाचचें, सगळीं कॅल्क्युलेशन आसा आनी ते कॅल्क्युलेशना प्रमाणे आमी म्हटलां की 2 MLD shortage आसा आनी तेजे खातीर आमी प्रोग्राम केल्लो आसा. आनी I can assure you that I will give you detail. फुडले असेंब्ली पळल्यार खुबशे तुजे प्रॉब्लम सॉल्व जातले. आतां पयलींचें कितें आशिल्लें, पीडब्ल्यूडी जेन्ना पयलीं करताले, वॉटर पायपलायन घालताले स्पिकर सर, तेन्ना टँक्स बांदताले वयर, considering that water when pump from a source would climb automatically on the tank आनी त्या टँकींतल्यान मागीर उदक सप्लाय करपाचें लोकांक. पूण इशू कितें जाला स्पिकर सर, की जशी जशी खंय खंय डेवलपमेंट जाला, मोस्टली अनप्लॅन डेवलपमेंट, जे पब्लीक येता अंडर एक्टा अंडर खंयच घर बांदता आनी ते कनेक्शन घेता, तितू भितर आमकां प्लॅन करूंक मेळना स्पिकर सर. पूण तरी आसतना जी पायपलायनी ज्यो घातलेल्यो आसा ताका टॅप केल्ल्यो आसा, ताका आतां उदक नॅचरल फॉर्मान जे वॉटर वर्क्सान वयल्यान पंप केलें जाल्यार वयर चडना. सो हांवें लास्ट टायम म्हजे वांगडा विरेश बाब येयल्लो आनी ताका एक्सप्लेन केल्लें हे प्रॉब्लम कितें आसा. आनी आमी आतां लँड एक्विजिशन 2012तल्यान आमकां अंडर the state act करूंक मेळना, it is only on consent terms. So हांवें विरेश बाबाक सांगलेलें की आमची वयली टँकी आसा तर सकयल आमी पंपींग स्टेशन करून वयर टँक जातली तर इशू सॉल्व जातलो. सो सकयल जागो आसा तो आमी आयडेंटिफाय करता. हांवें विरेश बाबाकूय सांगलें की म्हाका आयडेंटिफाय करून दिवचो, जे कन्सेंट टर्मा भितर जर जागे आमकां दिता, we are ready to purchase that land to put sumps down and pump on top आनी तितून भितर तेजो खुबसो इशू सॉल्व जातलो. So we are in the process of identifying people जे जागे आमकां दिवपाक आसा close to the vicinity of the overhead tanks. तेजे मतदारसंघात सात आठ ओवरहेड टँक्स आसा, ताकाय खबर आसा. तेणें सांगलेलें की खंय तरी आमी ऑलरेडी ताका उत्तराक दिला, सगळें टेंडर केलां, रिपेर बिपेर करपाचें दिलां. ओपनींग आतां थोडे दिसान आसा आनी within the next few months सगळें रिपेर जातलें. पूण तो रिपेर जालेल्यार तो प्रश्न सॉल्व जावचो ना. ताका सकयल टँक जाय स्पिकर सर आमकां घालपाक. तेजे खातीर हांव विरेश बाबा कडेन मागता आनी तेजे सगळ्या कडेन मागता, जे जे कडेन लोकेशनां आसा, we will ask to help us in to identifying. जे जे लोकां कडेन आमकां लँड दिवपाक मेवता, we will purchase the land. तूं मातशें तेजें लक्ष घालचें आनी तुका एश्योर करता इन the हावजान की तुजे 2 MLDचो प्रॉब्लम जो आसा तो विदीन फ्यू मंथ्स आमी सॉल्व करून दितलो. स्पीकर सर, जशें मिनिस्टरान सांगलें की प्रॉब्लेम आसा जो तेणेन दिला ते तेजे कडेन जे डॉक्युमेंटेशन आसा पळय त्या प्रमाणे दिला. फॅक्ट कितें आसा, रियलिटी कितें आसा, गांवांनी कितें प्रॉब्लेम आसा हो मिनिस्टराक खबर ना. तेका लागून मिनिस्टराक मुद्दम आपयला हांवें, तूं यो आनी पळय आयज कितें जाला. तो तो म्हणटा 2 वरां मेळटा, अर्दे वर उदक मेळना. एक एक गांवांत तुका एक वर उदक मेळटा, एक गांवांत देड वर उदक मेळटा. सो मिनिस्टरान सांगचें, मिनिस्टर पयलू म्हणटा सगळे स्टेटमेंट पयलें येतालें की 24 वरां उदक मेळटलें, मागीर स्टेटमेंट चेंज केलो लास्ट टायम मिनिस्टरान म्हटलें 5 वरां उदक मेळटा. सो आतां 24 वरां मेळना, 5 वरां मेळना, 1-2 वरां मेळटा चडान चड, तेज्या वयर उदकूच मेळना आख्ख्या मतदारसंघान. आनी आमची सान आंद्रेचेच आसची ना, हें प्रत्येक मतदारसंघान चालू आसा. आयज तुमकां स्पीकर सर आनीक जेन्ना रिप्लाय दिल्या तितून मेन्शन केला taluka wise shortfall. Taluka wise पेडण्यान 12 MLD आसा, बार्देजान 27 MLD आसा, मागीर तिसवाडीन 10.5 आसा, तुमच्या काणकोणान 3 MLD shortfall आसा. म्हटल्यार प्रत्येक कडेन शॉर्टफॉल आसा. हांव स्पेसिफिकली आमच्या तिसवाडी तालुक्याची विचारूंक सोदता, जो फोंडा तालुकाचो ओपा ट्रिटमेंट प्लांट येता, फाल्यां समज आतां म्हादयक जे डायवर्जन जावपाचें आसा 3.9 TMC diversion जावपाचें आसा, ह्या 3.9 TMC डायवर्जनान फाल्यां ह्या सगळ्या तालुकांक जावं जो डायवर्जन जाता तितून आमकां कितें हें शॉर्टफॉल जातलो तें कोणान सांगूं ना, आयज मेन्शन कांयच करूं ना, तितून स्पेसिफिकली कितें करपाचें तें कांयच सांगूं ना. दुसरें म्हणजे जेन्ना मिनिस्टर म्हणटा की तुमकां आपूण दितलो उदक म्हणून, आयज उदक कोणाक वयता? आयज व्हडल्या व्हडल्या मेगा कन्स्ट्रक्शनाक उदक वयता, मल्टी ड्युलिंग प्रोजेक्ट्स हेंकां उदक वयता. आयज तांकां परमिशन मिनिस्टर म्हणटा की आमी कोणाक परमिशन कोण थोडे जाण डायरेक्ट बांदता आनी तांकां डिपार्टमेंट TCP department हांव मेन्शन करूं सोदता, TCP department technical clearance दिता आनी मागीर PW department तांकां लायसन्स दिता. PW department stop करपाचें, कितें बरयलां मिनिस्टरान अजून पर्यंत कांय बरोवना. समज येदे व्हडले प्रोजेक्ट आयज इतली हानी आसा, इतलें उदक शॉर्टफॉल आसा, जाल्यार मिनिस्टरान अजून पर्यंत कांय बरोवना. कित्याक सांगचें मिनिस्टरान की आपणान बरयलां म्हणून, लेटर केलां म्हणून. मिनिस्टर अजून पर्यंत सांगना की बाबा आमकां शॉर्टफॉल आसा, शॉर्टफॉलाचे आपूण ते कंप्लीट शॉर्टफॉल काबार जाय सर आपूण एक्शन घेवना. टीसीपी डिपार्टमेंटाक टीसीपी डिपार्टमेंटाक आमकां शॉर्टफॉल खंयच्याय पावता स्पीकर सर, प्रश्न विचारू हांव उत्तर दिता स्पीकर सर, प्रश्न विचारू हांव उत्तर दिता, तो भाशणा भितर खंयच्या खंय पावता. प्रश्न विचार स्पीकर सर, तुम्ही भाशण ताजें आयकला स्पीकर सर, प्रश्न विचारले जाल्यार आन्सर करूं शकता तुम्ही, ताका सांगा म्हाका बस ताका बस म्हण सांग. तेणें स्पेसिफीक आन्सर दिवचो सर. स्पीकर सर हांव क्वेश्चन विचारता, स्पेसिफीक आन्सर दिवचो. समज म्हादय डायवर्जन जालें स्पीकर सर, समज कित्याक ओपा ट्रिटमेंट प्लांटाच्यान आमकां सान आंद्रे मतदारसंघान उदक येता, तशें आख्खे तिसवाडी येता, तशें फोंडा येता. ओपा ट्रिटमेंट प्लांटाक उदक खंयच्यान येता? आमचो दुधसागरा वयल्यान येता, दुधसागरान ओपा ट्रिटमेंट प्लांटाक वयता. सो थंय ट्रिटमेंट जावन आमकां येता. फाल्यां समज 3.9 स्पेसिफीक स्पेसिफीक क्वेश्चन, फाल्यां समज 3.9 TMC उदक डायवर्जन जालें जाल्यार सायंटिफीक स्टडी, सायंटिफीक रिसर्च आसा सरकारा कडेन, आन्सर दिवचो. तुमी आन्सर करात. स्पीकर सर बरें जालें तुमी म्हाका आन्सर दी म्हणलें, कित्याक खुबशें आयकलें. स्पीकर सर पयली सुवातेर म्हज्या कलिगांक हांव सांगूंक सोदता, PWD raw water supply म्हणटा पळय तो WRD department दिता गोंयभर. PWDचो सोर्स जो आसा हो WRD. प्रश्न हांगा आसा तेजें उत्तर दिलां ताका, हे प्रश्नाचेर तो आतां म्हजे कडेन उरता. त्या WRDचें उदक म्हाका पावतलें काय ना तें हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक सांगता, मातशें म्हाका दी. पूण आमी दोगूय काम करता स्पीकर सर, आनी आमी उलयता तेन्ना आमी जे शॉर्टेज उदकाचें आसा खंय खंय आसा नो डावट, तेणें कितें सांगलां कित्याक आमच्या वरेश बाबाचे सपोर्टर गोंयभर आसा, सो तेणें गोंयभराचें उलयता तेजें डावट ना. सो सगळ्याक उदक शॉर्टेज, आमदाराक सगळ्याक खंय खंय शॉर्टेज आमी क्लियर दिलां. आतां तितून भितर स्पीकर सर हांव प्रश्न परतून सांगता, तेजो प्रश्नाचें उत्तर हांव परतून दिता की एज पर पॉप्युलेशन आमी कितें करपाक जाय स्पीकर सर. उदक जें आसा हांवें पळयलां झाडांनी घालता, गाडयो धुयता आनी कितें करता चालू आसता, पूण एज पर कॅल्क्युलेशन जें हांवें ताका प्रॉमीस केलां की सान आंद्रे मतदारसंघाचे as per population as of today 2023 सांगता ताका is 46,469. आनी तेणेच प्रश्नान विचारला की 135 LPCD मेळपाक जाय एक लोकांक. सो बेज्ड ऑन that आमी कॅल्क्युलेशन करून ताका हांव करता म्हूण सांगलां speaker sir. Based on that only 2 MLD short आसा. आनी जो जे तो हॉटेलाचें सांगता, इन्स्टिट्यूशन सांगता, we are not here to give them all the water as of today. We are priority of the government is to give the people of Goa water. Whether there is कोण कन्स्ट्रक्शनाक यूज करता, ते टँकरीन आता कितें करता तेंचे लुकआवट, पूण आमचें प्रायोरिटी आसा की गोंयचे जनतेक आमकां उदक दिवपाक जाय. On his population as 135 LPCD in his constituency आमी करता स्पीकर सर. आनी ताका हांवें हेल्प मागला, म्हजे कडेन बसलो स्पीकर सर, फोटो बोटो पळयला हांवें हेजेर पब्लिसिटी पयली स्पीकर सर, हांव केन्ना घालना, पण तेणें म्हजी पब्लिसिटी केल्ली बसलेलो आनी तेन्ना ताका रिक्वेस्ट केल्लें स्पीकर सर. हांवें तेन्नाच रिक्वेस्ट केल्लें स्पीकर सर की जेन्ना पयलीं जेन्ना जी पायपलायनी घातलेल्यो प्रोजेक्शन आशिल्लें की ते पायपलायन घालता तेन्ना ओवरहेड टँक्स बांदलेल्यो, ते डायरेक्ट उदक वयर चडटलें आनी थंयच्यान सकयल देंवन लोकांक दितलें. अनफॉर्च्युनेटली खूब कडेन टँक जाल्यो, खूब कडेन टॅपींग जालें आनी तें उदक डायरेक्ट वयर चडना स्पीकर सर. आनी जें तो सांगता म्हाका खबर आसा की 2 वरां 4 वरां आमकां मेवता, पूण 2 वरां 4 वरां जी मेवता स्पीकर सर तेजें जें कॅल्क्युलेशन घरा कडेन आसा एज पर पॉप्युलेशन तांकां तितलें उदक आमी पावयता. थोडे शॉर्टेज आसा, हांव ताका करून दिता म्हणलें सर स्पीकर सर. तेजे वयल्यान कितें सांगू स्पीकर स्पीकर सर? आतां स्पीकर सर स्पीकर सर माझी काबार जावना स्पीकर सर, स्पीकर सर माझी काबार जावना स्पीकर सर, माझी काबार जावना ऑनरेबल मिनिस्टरान सांगला स्पीकर सर, स्पीकर सर माझी काबार जावना. What the member what the member is asking is he's trying to say that with the diversion what is going to happen. आता जे आमदारान सांगिलां, मंत्रीन सांगिलां की वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंटा सांगतलो मातशें उदक दी मू, म्हादयचे येशे गेल्ले काय मू तुमी दिल्ली मातशें दी मागपाक. अरे मातशें दी स्पीकर सर, मातशें दी म्हणून वॉटर ऑलरेडी आमकां उदक दिता म्हणटा. सो हांव कितें आतां सारकें आतां सांगता मातशें दी म्हणून हांवें केन्ना म्हणूं ना. हेजेर he is raise the question की उदका संबंदी WRD department उदक आसा जितलें कितें दिवपाक जाता. डायवर्सनाचो विशय आसा पळय न्ही, तो फाल्यां topic येता. Agree. So tomorrow we can discuss at length. What he is trying to raise is that with the diversion of Mhadei, it is going to affect us even more. That is what he is trying to tell the minister. Sir, speaker sir, on WRD minister सांगला की उदकाचो विषय WRD दिता आणि जो म्हादयचो विषय फाल्यां डिस्कशन आसा, सगळे आमी डिस्कस सांगला. There is no problem. On the contrary, last we have asked for the last speaker sir, last speaker sir, speaker sir, speaker sir, speaker sir, last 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 माझे दोनूच डिमांड आसा speaker sir. Speaker sir, speaker sir, speaker sir, म्हाका मिनिस्टराक विचारपा जाय की जेन्ना उदक म्हणटा की सगळ्यांक उदक पावतलें म्हणटा, आजून गांवागांवांनी प्रॉब्लेम आसा. म्हाका रिक्वेस्ट, आजून गांवागांवांनी प्रॉब्लेम आसा, उदक पावना. सदां उठोन लोकांची कंप्लेन आसता उदक येवपाक. तुमचो सांत आंद्रेचो प्रस्न आसलो ना, पूण ताच्या बरोबर रिलेटेड सांगता. म्हाका एकूच सांगपाक जाय, कारण म्हाका एकूच सांगपाक जाय, तुमच्या इंजिनियरांक विचारलें की उदक अमके कडेन कित्याक पावना, तांचे रिजन एक्सक्यूज कितें आसता तर ते घर ऊंच बांदलेलें आसता. जर ऊंच हायटीच्या घराक जर उदक पावना जाल्यार परमिशन कित्याक दिवपाक जाय सरकारान तांकां? आनी एकदां घर बांदतकच मागीर तांकां उदक कित्याक ना दिवं? You can't deny them न्ही. प्लस तुमकां जे गांवांनी उदराचो उदकाचो प्रेशर चॅक केल्लो काय? पायपलायनाचो प्रेशर चॅक केल्लो? पायपलायन कितली? बसून घेयात, बसून घेयात, बसून घेयात. स्पीकर सर, स्पीकर सर, मिनिस्टराक हांव स्पीकर सर, मिनिस्टर एक demand minister, speaker sir, speaker sir, एक डिमांड घालूंक सोदता. Speaker sir, speaker sir, एक चंद्रकांत प्रेमेन शेट.